creation of the new department, which is the Department of Drinking Water. आमी पयर अनावन्स केल्लें, त्याच कॅबिनेटाक घाल्लें. DDW, which is the Department of Drinking Water, वा पीडब्ल्यूडींतल्यान ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट हें कंप्लिटली सेपरेट जालें आनी त्या खातीर ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट म्हणुनूच फुडलें सगळें प्रोविजन ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत जातलें, उदकाचें पिवपाचें प्रोविजन. इंजिनियरींग म्हणून जे पीडब्ल्यूडीचे आहा ते तुमी सेपरेट करतले? एका ते थंयच उरतले? ना, डीडब्ल्यू डिपार्टमेंटाचो सीई हो त्या डिपार्टमेंटाचो हेड आसतलो. पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाच्या अंडर हाचें कांयच येवचें ना. पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान हेन्स फोर्थ ओनली रोड्स आनी बिल्डिंग्स उरतले, even though the sewerage is going into the sewerage corporation. Sewerage corporation is fully look after by the sewerage corporation. आतां पर्यंत जातालें, सिवरेज कॉर्पोरेशन नवीन पायपलायन घालताले, सिवर लायन प्लांट तयार करताले, मागीर मेंटेनन्स हे पळयताले. तशें ना, सिवरेज सुद्दां सेपरेट जातालें. ते नॅक्स्ट हेका येतलें. न्ही, हांवें म्हजो प्रश्न कितें आसलो, पीडब्ल्यूडीचो सीई आसा सध्या, पब्लीक हेल्थ इंजिनियर जो वॉटर सप्लाय पळयता, तोच सेपरेट जातलो काय म्हणटा? Exactly right. Vertical तो सेपरेट. वर्टिकल म्हणजे those who are, कांयच ना, we'll give the first offer for all the engineers. Those who are interested to join the DDW department, they can parallelly go and join in that department. तांची प्रमोशन्स हे ते लायन ती वेगळी Entire new उरतली. Process करता. एंटायर न्यू प्रोसेस म्हणजे आमी तांकां ऑफर दितले, ई हांगा जाल्यार तुका ई थंय वचपाचो, you can go there and join as a EE. AE आहा तो एई थंय जॉयन जातलो. Those who are interested, they can go there. At present we can directly depute करतले आमी, म्हणजे तो त्या लेवला वयलोच, सीई लेवला वयलोच सीई थंयसर घालतले, इतकोच फरक. पीडब्ल्यूडी कितली जातली? पीडब्ल्यूडी आसा. PWD, PW, Public Works Department will look after roads आनी बिल्डिंग्स, हे पीडब्ल्यूडी पळयतले. DDW, Department of the Drinking Water, whole drinking water पळयतले आनी सिवरेज कॉर्पोरेशन हेच फुडें सगळी सिवरेज पळयतले. As far as your Sewerage corporation is under the Finance Department completely. Corporation वेगळें, डीडीडब्ल्यू हे कंप्लिटली वेगळें डिपार्टमेंट, मिन्स कंप्लीट वेगळें डिपार्टमेंटूच जातलें आनी डब्ल्यू आर डी उरतलें. How much it will help to improve the standards of drinking water, जे तुम्ही प्रॉमिस केला? आमी जशें म्हटलां पळय न्ही, आतां पर्यंत जितक्या 100% तेजेर लक्ष दिवपाक जाय तितकें लक्ष वचनाशिल्लें. वेगळें डिपार्टमेंट केल्ल्या कारणान 100% लक्ष दितलें. Their plan for another 25 years म्हणजे डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंटान ताका उदक हाडून त्या स्पॉटाचेर दिवप आनी हांच्यांनी लिफ्ट करून, फिल्टर करून लोकां पर्यंत पावप हें काम. There will be the coordination between the WRD department and DDW department, okay? आनी केन्ना पर्यंत जातलें म्हणजे आतां ही कार्य? जालें, आमी ह्या बजेटान ताका नेक्स्ट एलोकेशन सेपरेट जातलें सगळें बजेटरी. आसतले मंत्री वॉटर सप्लाय आनी वेगळे मंत्री आसतले? सद्या एकूच आहा मरे. ना, आसूं शकता न्ही मागीर सर.